राजकारण ज्यांची पातळीच खालची आसा ते आनीक दुसरी खंयची पातळीचेर काम करपाक लागतले. तांकां चूज केल्ले आसात की तांचे फक्त ते बदनाम करपाचे हेच एक षडयंत्र आसा. जर निवडणूक सिरियसली आसली जाल्यार ते लोकांच्या दारान भितर भोंवताले, माहित्याचे माहिती व्हिडिओ काडून बदनाम करपाचे करनाशिल्ले. म्हाका जर मत जाता हांव आतां पर्यंत खंयचेच व्हिडिओ मार्फत हांवें केन्नाच कोणाक अपीलच केलें ना. हांव मानतां की म्हजो शेवटचो जो मतदार आसा त्या मतदाराची गाठ भेट घेवपाक जाय. एक मंत्री आसतना, एक आमदार आसतना एखाद वेळ तुमी म्हणटले देंवपाक जाय काय म्हणून, पण म्हजें आमी घरान भितर कसली एक पवित्र वस्त आसता, हांव गाडी घेता, स्कूटर घेता जर जाय जाल्यार म्हज्या व्हडल्या भावाचे आनी म्हज्या आई बाबाचे आशिर्वाद घेता. आमी जेन्ना आमचो तिसरो टायर म्हणटात किंवा तिसरें इंजीन जोडटात त्या इंजिनाक आमी दाखयतात की आमच्या वरिश्ठांक, आमच्या जे आई बाप आसात, मतदार आसात, त्या मतदारांच्या संपर्कान वतात, तांचे चरण स्पर्श करून आमी नवें पावल मारतात. म्हणून तर आमी वतात. आमकां विजय हो फक्त जिखपा खातीर ना, आमकां डिस्टिंक्शनान भितर येवपाक जाय. एसएससीक एखादे वेळ एक भुरगो आसा जर जायत, ताजो आवय बापूय तो 35% घेवन पास जातले हें पळयना. आमी आवय बापूय आसा, आमकांय चिंता आसा, म्हणून आमी 90% मतां घेवपाचो प्रयत्न करतात. म्हणून तर आमी कश्ट घेतात.